मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें इज्रायल प्रजा इजिप्तांत गुलामपणां कश्टून आसा देवा ते उलो मरता बचाव करच्याक आनी देव आतां म्हजे कापयता आनी जबाबदारी ताका दिता वच गुलामपणांत आसल्या म्हज्या प्रजा इजिप्तांतल्यान सोडोवन हाड म्हणून ताका जबाबदारी दिता पूण म्हजे इजिप्ता वचून भियेता नाना तरांचे आडखळे देवा मुखार तो दवरता हांव प्रायेन ल्हान म्हाका उलोवंक कळना म्हज्या बदला दुसरे धाड विविध आडखळी देवा मुखार तो दवरता पूण देव ताका सांगता ना हांवें तुका विंचून काडला तूं भियेनाका हांव ते सांगाता रावतलो हांव साजा पांच बिता कर म्हज्या परजेक हांव सोडून हाडटलो असलें धैर्य दिल्या वेळार म्हजे देवान दिल्ली जबाबदारी स्विकार करता आनी उपरांत म्हजे सगळे इज्रायल प्रजेक गुलामपणांतल्यान सोडयता तर हे वाचप आज आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा वय आमच्या भोंवतणी जायते समस्या उरतात आमचे भाव भयणी कश्टां सांपडतात त्या दळा देव आमकां आपयता आमच्या भाव भयणी कश्टांतले आमी वयर काडच्याक आनी तांकां आदार दिवच्याक त्या दळा म्हजे बरी आमी जायते फावटी ह्या जबाबदारींतल्यान चुकोवन घेवंक पळयता म्हाका वेळ ना फुरसत ना म्हजे लागीं पयशे ना विविध कारणां दिवन घेवन आमी ही जबाबदारी चुकोवन घेवंक पळयता वय देवान आमकां आपुणें दिल्या वेळार जबाबदारी दिल्या वेळार आमी ती मोगान स्विकार करूंक जाय देव आमच्या संगात रावता देवान दिली जबाबदारी कश्टांचे जाल्यार ती आमी बऱ्या भशेन जारी करून देवूच आमकां आदार दिता तशेंच आमी कश्टातना आमचे भाव भयणी कश्टातना देव वगे रावना देव दोळे दांपून रावना बगार आमकां बचाव करूंक आमकां आदार दिवंक तो येता कोणापणीन दाणगेन आमकां कश्टांतल्यान तो भायर काडता असलो संदेश हे पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू म्हणटा हे तुमी कश्टांतल्यान वजन वयतलो न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दिता वय जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां कश्टांतलें आमकां सुटका दिवच्याक शांती सवस्काय आमकां दिवच्याक वय अरे फावटी आमचें जिवीत सुखाचें शांती समाधानाचें जायना थोडे फावटी आमच्या जिवितांत कश्ट येता दूख येता आमचें जिवीत झडायेचें जाता सूख आसल्या वेळार लोक आमच्या सांगाता रावतात पूण कश्ट आयल्या वेळार लोक आमचे तान पयस वेतात त्या देखून आमी जिवीत झडायेचें जाल्या वेळार ह्या संवसारांत आसा एक व्यक्ती आमकां आदार दिवच्याक सर्गार तावन ह्या संवसारांत तो आयला आनी तो जन आसा जेजू आनी आयच्या बांजलांत तो आमकां सांगून आसा तुमी कश्टांतल्यान वजन वयतलो म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमचें वजें हाळू करता तुमकां शांती सवस्काय दिता वय जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां बचाव करूंक त्या देखून आमी जिवीत कशें जडायचें जाल्यार कसल्या कितें आमच्या जिवितांत आसा आमी चिंतून पळोवया थोडे फावटी आमच्या कुटुंबाचे लोक आमकां वजे जावंक पावतात समाजाचे लोक आमकां वजे जावंक पावतात कश्ट पिडा शिडा समस्या आमकां वजे जावंक पावतात आनी अशें आमचें जिवीत कश्टाचें दुखाचें वजन जाल्या वेळार आमी निराशे जावंक नजो लोकांनी आमकां आदार दिना जाल्यार जेजू आसा आनी तशें जावन आमकां आज मोगान आपूण आसा हे तुमी कश्टांतल्यान वजन वयतले न्हू तुमचें वजें हांव हाळू करता तुमकां शांती सवस्काय दिता ते देखून आमचें जिवीत कश्टाचें दुखाचें जाला जडायचें जाल्यार आमी जेसरचे आमी येवया तो आमकां आपूण आसा आनी जेसरचे आमी आयल्यार आमच्या जिवितांत कितें फरक कश्ट आसा वजें आसा तो आपल्या खांदार घेता आमचें वजें हाळू करता आनी तो आमकां शांती सवस्काय आमकां भोगूंक फावो करता असलो भरवसो आज जेजू आमकां ह्या वांजलांत सर्वांक दिवन आसा